Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Pedestrian crush, head severed in gruesome hit and run case at Par Usgaon. Police intercept truck at Dharbandora. Malaysia airline flight bound to Kuala Lumpur from Hyderabad returns to Hyderabad after engine catches fire shortly after takeoff. All passengers escape unhurt. Heavy rains in store for Goa as IMD issues yellow alert for Friday and Saturday. Warning elevated to orange for Sunday and Monday in anticipation of very heavy rainfall. And now for the news in detail. In a bone-chilling accident at Par Usgaon, a pedestrian was reportedly run over by a truck on Thursday afternoon. The accident was so gruesome that the deceased's body was split into two. The truck, which fled the spot, was later traced and stopped at Dharbandora. Yes, Krishna Naik with the details. हांगा जे उसगांव खुर्सा कडेन म्हणटा तें काय एक एक्सिडेंट जालो की एक पेडेस्ट्रियन जो वतालो ते सायडीन जे मोल्या सायडीक एक गाडी वयताली आनी ते गाडये पावत आसता चिड्डलो एक बॉडी एक कडेन पडली आनी तकली वचून एक कडेन पडली असो हांगा सिच्युएशन आशिल्लें आनी अशें म्हणटात की हो एक्सिडेंट जालो ते ड्रायव्हरा सुद्दां कांय कळपाना असो पावसूय पडटालो आनी तो सारको तो चिड्डोन तकली एक कडेन आनी बॉडी एक कडेन अशी हांगा सिच्युएशन जाल्लें अशें म्हणटा की रोड हो हांगा टर्न आसा आनी टर्नाचेर कांयच कळना मुखाल्ल्यान कितें गाडी येता ती कांय कळना अशेंय म्हणटात आनी ही गाडी फोंडेच्यान मोल्या वयताली आनी तो मनीस थंय तो पेडेस्ट्रियन जाल्लो तो खंय वतालो खबर ना पूण तो पेडेस्ट्रियन कसो हें जालो ताका कोणाकूच खबर ना आनी हांगा सामके रक्ताची चिंदळ जाल्ल्यो अशें हांगा परिस्थिती जाल्ली आतां अशें म्हणटात की गाडी जी आसा ती धारबांदोरा ट्रेस जाल्ली आसा आतां पळोवया फुडें कितें जाता तें गोवा कृष्णा नायक फोंडेच्यान. Commuters and locals factored in the perilous highway section, accusing authorities of not implementing proper road safety measures. Listen. गाडयो ज्यो भायल्यान ज्यो गाडी येता जे लोकल आसा तांकां खबर आसता हांगा बाबा वॉल आसा सांबाळून रावपा जाय पूण भायल्यान येता पळय तांकां कांय खबर आसना म्हणजे एकामेकाक हांगा ओवरटेक करता आनी हांगासर अशें कितलेशेच फावटी एक्सिडंट जाल्ले आसा. हांव PWD कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगासर ही जे आसा आतां जें जालें आतां हे फुडें न जावचें म्हणून हांगासर वायडनींग करचें आनी सेफ्टी मेजर्स कितें आसा ते घेवचे. आतांच गेलो ही तकली जी आसा ती हांगासरल्यान 1 किलोमिटर पयस पडलेली आसा. आतां जर आमी हें वॉल जर पळयत न्हू खूब डेंजरस आसा आनी हें एक्चुली गव्हर्मेंटान PWD एक्विजिशन बी सगळें केल्लें आसा. दुसरी सगळ्यात मेन इम्पॉर्टंट जो एक्झिस्टिंग आयज रस्तो जो आसा तेजेरूच आमी जर पळयत न्ही हो जर सगळो बेल्ट आसा पळय हो स्प्लिटेड बेल्ट आसा म्हणजे कितें चलयतऱ्याक कितें दिसता ओवरटेक मारपाचो पूण एक्चुली हांगासर जाय आशिल्लो स्ट्रेट लायन हें बेल्ट जेणे करून चलयतल्याक समजपाक जाय हांगा ओवरटेक मारपा येना म्हणून पूण हांगा तशें कांय दिश्टी पडना बोर्डूय ना कांय ना म्हणून हांगा एक्सिडंट जाता. गाडयो ज्यो भायल्यान ज्यो गाडयो येता जे लोकल आसता तांकां खबर आसता हांगा बाबा वॉल्त आसा सांबाळून रावपा जाय पूण भायल्यान येता पळय न्हू तांकां कांय खबर आसना ते एकामेकाक हांगा ओवरटेक मारता आनी हांगासर अशें कितलेशेच फावटी एक्सिडंट जाल्ले आसा. हांव PWD कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगासर हे जे आसा आतां जें जालें आतां हे फुडें न जावचें म्हणून हांगासर वायडनींग करचें आनी सेफ्टी मेजर्स कितें आसा ते घेवचे. आज आमी हांगा खुर्सा कडेन म्हणटा थंय आसा देड वराचेर एक मोठी धडक पडटाली आनी हेय व्हेकल हांगा एक पेडेस्ट्रियन पर्सनाक गाडये पण चिड्डून गेली आनी प्रसंग असो घडला की तेगेली इतल्या पर्यंत जी बॉडी आहा पळय न्ही ती सगळी हांगा आसा गाडये बरें चिरडली गेली आसा फक्त कमरा कडल्यान सकल्यान आसा आनी ती तकली जी आहा पळय न्ही ती 1 ते 1.5 किलोमिटर पयस MRI कडेन पडलेली आसा. सो गाडयेचें अजून आयडेंटिफिकेशन जाल्लें ना कोण म्हणटा 12 टायर कोण म्हणटा 6 टायराची आसा चल्ला. तो मनीस कसो येयलो तो कसो वयतालो चलोन वयता कसो वयतालो चलो वयतालो चलोन वयता मनीस. दुसरें कशें आसा भायटी रिक्वेस्ट PWD हायवे कडेन तेन्ना कशें केलें वाद रस्तो आहा पळय न्ही ताका विजिबिलिटी क्लियर ना एक्विजिशन एक्चुली जाल्लें आसा जो फोर लेन जे थंय सकयला पळय न्ही त्याच पुरतो ज्या जाग्यार स्कोप आसा रोड वायडनींग करपाचो तेंच्यांनी स्कोप करचो म्हणजे रोड वायडनींग करचें आनी एक सेफ्टी मिटींग घेवचे. दुसरें हें सात टर्न आसा पळय न्ही हांगा एक्चुली नो ओवरटेकिंग तेगेली स्ट्रीप आसपाची आशिल्ली ही तेगेली चुकीची आसा. हांगा सिंगल आसा कोणी ओवरटेक करतलो हांगा एक्चुली नो ओवरटेकिंग आसपाक जाय हांगाच्यान पुटची आसपाक जाय ती ना हे सगळे सेफ्टी मेजर्स घेवचे. पावणे 12 पाणी घातल्या दरम्यान एक्सिडेंट जालो
आनी एक्सिडंट कशें कितें कांय कळोंक ना पूण हांगासर स्ट्रेट रोड आसल्या कारणान गाडी हांगा फास्ट वयता येता आनी हांगा लोकल वस्ती हांगा खूब आसा तेन्ना हांव जे कन्सर्न डिपार्टमेंट तेंचे कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हायवे जो आसा पळय बेगीन रोड करचो आनी ताका आनी कितें ऑप्शन करचो गाडी मुकून गेले का तो जो ताका हांगा ताका गाडी मोकली आनी गेलो पूण तो अजून पर्यंत कळोंक ना गाडी बॉडी कुडकी जाले सारखे ते गाडी जो जो एक्सपायर जाला पळय तेजी हाफ बॉडी आसा पळय ती हांगासर एक्सिडेंट स्पॉटार आसा आनी तितलें तोंड जें आसा पळय तें MRF कडेन ते पडलेलें आसा गेटी कडेन पडलेलें एक किलोमिटर. In a matter of few hours, police traced and intercepted the truck allegedly responsible for the hit and run at Darbandora. Investigation into what exactly led to the ill-fated accident has begun as police now try to figure out whether it was bad weather and road engineering or negligence that caused it. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. A Malaysia Airlines flight bound for Kuala Lumpur had to make an emergency return to Hyderabad's Rajiv Gandhi International Airport early this morning. The airline confirmed that flight MH199 carrying 138 passengers turned back due to a problem with one of its engines. The incident came to light after a passenger's video showing sparks coming from one of the engines went viral on social media. Despite the alarming visuals, Malaysia Airlines has not disclosed the specific nature of the engine issue. The airline also assured that all affected passengers would be reallocated to other flights to continue their journey to Kuala Lumpur. The aircraft remains on the ground for a thorough inspection. Ladies and gentlemen, please remain seated and fasten your seatbelt. Thank you. In an official statement, Malaysia Airlines confirmed that flight MH199 returned to Hyderabad due to an issue with one of the engines during the climb after takeoff. The aircraft landed safely at the Rajiv Gandhi International Airport at 3:21 am local time and that all passengers and crew disembarked safely. Subhashish Govekar and Sanika Nagvikar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Porvorim MLA Rohan Kaute's inspection of the Porvorim Girim flyover construction yielded an alarming discovery. Local stakeholders were not adequately consulted, prompting Kaute to urge halt on the work until a meeting between government departments and the contractor slated for Saturday takes place. Here's our reporter Vincent Rosario with the full story. हे आतां तुमी पळयता ते पर्वरे नॅशनल हायवेचें आनी फ्लायओवराचें काम हिंगा चालू केल्लें आसलें आनी पर्वरे MLA आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान आयज हिंगा स्पेशल मिटींग आपयलेली सो ताका तें कळपाक जाय आसलें काम खंयचें स्टार्ट केलां आनी खंय स्टार्ट केलां आनी कशें आनी लोकलाक इन्फॉर्म करपाक आनी ताका इन्फॉर्म करपाक आनी सगळे डिपार्टमेंटाचें कॉर्डिनेशन सारकें जावपाक तेणें हिंगा मिटींग आपयलेली कित्याक हिंगा कितें काम चालू करता पळय तें सगळ्या डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी सगळ्या लोकलांकूय कॉन्फिडन्सान घेवन हें काम हिंगा चालू जावपाक जाय आसलें पळय तें आनी तेणें हिंगा अशेंय सांगलेलें हां फुडलें काम ओ नॅक्स्ट वर्क कितें आसलो तो आनी हिंगा कांय चालू करपाचो ना अनलेस एंड अंटील हिंगा लोकलाक आनी सगळ्या डिपार्टमेंटान कॉन्फिडन्सान घेतल्या बगर आनी स्पेशली द लोकल MLA मिस्टर रोहन कावंटेक कॉन्फिडन्सान घेतल्या बगर हो ताका इन्फॉर्म तेजें अशेंच एकूच म्हणणें आसलें हिंगा कितें जाता तें काम ते कोणाकूच डिस्टर्बन्स जावपाक उपकारना कोणाक हार्डशीप पडोवंक उपकारना वा कोणाक हिंगा हें त्रास जावपाक उपकारना हे जावं ट्रॅफिकाक ओ लोकल कोण रस्त्याचेर भोंवता पळय तांकां क्रॉस जाता पळय तांकां. We had told them service road disturb karna ka, but suddenly we saw the work started without any intimation to us.
मागीर तांचे भितर कॉर्डिनेशन ना म्हणून कळ्ळें म्हणून आज ही मिटींग मागयली. सो कल्वर्ट मागयता जाल्यार तो सर्वीस रोड डिस्टर्ब करना आसतना आमी कशें करप. ट्रॅफिक मुवमेंट इज नॉट रिलेटेड ओन्ली टू द पर्वरीम स्ट्रेच. इट इज अ नॉट ट्रॅफिक कमिंग. सो नॉट ट्रॅफिक येता आसतना तुमची कामाचो प्लॅन कितें, तुमच्या प्लॅना भितर करतले जाल्यार आमचो इनवॉल्वमेंट कितें जाय. भितरले रेजिडेन्शियल एरिया न डिस्टर्ब करता नवे रस्ते खंयचे ओपन करचे पडटले. हे जवळ जवळ 10-12 मिटिंग्यो हांवें स्वता एट माय लेवल विथ डिफरंट ऑथॉरिटीज अलॉंग विथ नॅशनल हायवे आमी घेतिल्ले आसा. तांकां सांगिल्लें लास्ट मिटिंगेन वेर कॉन्ट्रॅक्टर ऑल्सो हेड कम. ही इज न्यू टू गोवा. सो आय टोल्ड देम स्टडी गोवा, अंडरस्टँड वॉट इट इज, अंडरस्टँड ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. वी आर रफली हॅविंग अबाउट 15-20,000 व्हेकल्स पासिंग द कोकेरो जंक्शन एट within 1 hour. So that type of traffic movement we need to ensure that minimum disturbance is done. आता जे रोड्स ओपन केल्या सांगोळडेच्यान इज नॉट द आन्सर. कित्याक ऑक्टोबर टू डिसेंबर सोडात वर्सभर द ट्रॅफिक इतली जालें की सांजवाळ द ट्रॅफिक बिकम्स व्हेरी कंजस्टेड. सो दॅट दॅट लँड डजंट जस्टिफाय. सो वी नीड टू ओपन न्यू रोड्स, न्यू एव्हेन्यूज. मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें, तांकांय सांगलें, पूण सडनली वर्क हेज स्टार्टेड अँड वी डिडंट नो वॉट इट वॉज. सो एक म्हणल्यार लोकल डिस्टर्बन्स, सेकंड म्हणल्यार बाकीचे लायन ऑथॉरिटीज, उदकाची लायन, लायटीची लायन, सिवरेजचे लायन कॉर्डिनेशन समज जायना. आज रस्ते केले, फाल्यां ते येवन परत फोडटले जाल्यार वी हॅव अ प्रॉब्लेम. सो कितें आसा जाल्यार प्लॅन मॅनर करतले जाल्यार यू हॅव टू डू इट इन अ मॅनर वीच एवरीबडी इन द स्टेक होल्डर्स, पंचायत मेंबर जावं, सरपंच जावं, पेना डिफरांत सुपर पंचायती जावं विच आर मेजरली इनवॉल्ड or other authorities who are concerned. We need to understand so the residents are clear. ताज्या खातीर आमी सांगिल्लें की सगळं तुमचें coordination जातकर one final presentation तुमी दियात for with CM आणि आमी along with the panchayats where everybody is in know-how. We put our points, discuss it and find answers and solutions to it. So हे केलें जाल्यार डेव्हलपमेंट जो आमकांच जाय फ्लायओवराचो तो बऱ्या प्रमाणात जाता, पण वेल कोऑर्डिनेटेड जाता तर मिनिमम डिस्टर्बन्स टू पीपल हॅपन्स. And here we have come to sort out and ensure that smooth coordination happens when our ambitious project of the flyover happens. So त्याच्या खातीर जे प्रेझेंटेशन न येता इमिजिएटली तांणी काम चालू केलां, खंय तरी कमी पडलें आसतलें. पूण आतां पळयलें जाल्यार ट्रॅफिक हॅज नॉट बीन कोऑर्डिनेटेड, सिवरेज हॅज नॉट बीन कोऑर्डिनेटेड, हांगा दिश्टी पडलें आमकां. सो when line departments are not coordinated, I don't think work should move in that manner. We have requested the contractor to hold on till the time we sort this out. And तांणी म्हाका सांगलें केन्ना जाय, हांवें तांकां फाल्यांच घेवया. कॉन्ट्रॅक्टर नावलो शेनवारा दी, सॅटर्डे करया. So Saturday along with the government departments and him, second half we will have a meeting in detail with all these topics, sort it out and put a presentation to CM where his input should be required or directions should be required for smooth transition of development, whatever needs to happen and how we need to accommodate and how we need to ensure that minimum traffic movement, traffic problems happen. We need smooth coordination for major development projects like this, which are welcomed by us, but at the same time smooth coordinations have to happen within line department, which otherwise causes problem not only to people of my constituency but सगळ्या लोकांक जे उत्तर गोंयच्यान युटर्न ट्रॅव्हल करता और हांगाच्यान वतात तांकां त्रास जावंक लागिल्लो आसा. ती कळ आमकां एन्श्योर करपाक जाय की हो विशय हांगा कॉर्डिनेट करून फुडें व्हरपाचो. ताच्या खातीर तांचे समज खंय कमी पडलां जे आज तांचे भितर उलोवण्यान कळ्ळें ते तांणी बरोवन काडचें पडटलें, शेनवारा प्रेजेंट करचें पडटलें. आनी वन्स वी आर कन्विन्स देन वी वील टेक इट अहेड. बट लेट इट नॉट बी कितें म्हणटा तें एक ती म्हण आसा मरे ती टू मेनी कुक्स स्पॉयल द ब्रोथ जाता पळय तशें जालां तें. सगळे जाण आपलें काम करता आनी कोणाकूच खबर ना सूप खंयच्यान जाता काय म्हणून. सो म्हाका दिसता हे वील नीड टू एन्श्योर दॅट स्मूथनेस कम्स इन विथ प्रॉपर कॉर्डिनेशन. सो आय थिंक वॉट एवर वी हॅव डिस्कस नाव अँड पुट टू यू आतां तांच्या कडल्यान जालें की वी वील एन्श्योर दॅट थिंग्स स्टार्ट मुवींग. पूण हांवें आतांय नॅशनल हायवेकान तांकां सांगलां एडिशनल काम हातान घेवं नाका टील द टायम वी सॉर्ट आउट these issues along with the chief minister. Vincent Rosario, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. A tree collapse took down several power lines earlier today evening at Kalvim. Fire personnel were quickly called in and the road was cleared in a matter of few moments. While power lines were disrupted, the recently installed underground cables are reportedly now being put to use and power is expected to be restored soon. Yes, Nitiksha Gavkar with more. गोंय राज्यांत झाडां कोसळपाचे प्रकार चालूच आसा. ह्या सगळ्यान उजो पालोवपी दळाचें काम बरेंच वाडलां. आयज कालवीम हांगा इलेक्ट्रिसिटी पोल तशेंच रस्त्याचेर आंब्याचें व्हडलें झाड पडलें. सुदैवान कोणाक व्हडलें लुकसाण जावं ना. ही घडणूक जेन्ना म्हापसा फायर डिपार्टमेंटाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब येवन हांगासरलें जें झाड आसा आंब्याचें व्हडलें तें कातरिल्लें आसा. लोकांक कांय वेळ हांगा जे येरादारी करतात तांकां कांय वेळ रावचें पडलें. बट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फास्ट हांगासरलें जें झाड आसा तें कातरिल्लें आसा आनी हांगासरलो जो रस्तो आसा तो क्लियर केल्लो आसा.
या सो हांगासर फोंडोले काल बी फोंडोले पळय आमी आहा एक मँगो ट्री पडलेली आनी 11 kVची लायन अलॉंग विथ लो टेन्शन लायन डिस्टर्ब जाल्ली आहा बट क्विक रिस्पॉन्स टीम आमची फायर ब्रिगेड बेगीन येवन सगळी सद्याक क्लियर केला ऑफकोर्स वायर्स हँग जाता बट तेच्या वायरांचे आमकां चड टेन्शन ना कित्याक आमची अंडरग्राउंड केबलिंग जे रिसंटली जाला ताचो फर्स्ट बेनिफीट जो आमकां पळोवंक मेळटा जे आमी सदां सांगताले की 11 kVचेर झाड बसून पडले जाल्यार कांय प्रॉब्लम जावचो ना कित्याक ती लायन अंडरग्राउंड गेल्ली आहा सो आतां ती अंडरग्राउंड एक्चुली लायन चार्ज आहा हें काम जालें म्हणटच तांच्यांनी स्पेअर वायर पासून हाडल्या घरांक कनेक्शन दिवपाक सो विदीन मे बी अनदर हाफ एन आवर टू 1 hour's टायम electricity will be restored. Otherwise, if underground cabling was not done, then probably the electricity would have been restored only tomorrow morning. So this is the advantage of this underground cabling which we have benefited, which was done under the leadership of our Honorable MLA Kallur. We thank him, we thank the electricity department also for charging this line as fast as possible. We only regret that these trenches are still left, which we are in the process of solving them. So I thank all the government authorities who have worked within no time to restore this, and the first benefit of underground cabling witnessed here, and I thank the electricity department also for having restored this. Nitiksha Gawkar, Subhashish Govekar and Bhakti Balgi for Goa 365. And finally for the weather, as monsoons continue to progress further into the country, Goa is experiencing normal monsoon activity. IMD has issued yellow alerts for Friday and Saturday, following which the warning has been elevated to orange for the subsequent 2 days. Here's the latest on the weather update. According to the latest press bulletin from the India Meteorological Department, the southwest monsoon is advancing steadily across the country. In Goa, the monsoon has been normal over the past 24 hours with light to moderate rainfall recorded in most areas. Notable rainfall figures include 54.2 mm in Mapsa, 35.7 mm in Dabolim and 35.6 mm in Margao. For the next 5 days, the forecast predicts continued rainfall across Goa with heavy rainfall expected at isolated places. By June 23rd and 24th, a few places may experience very heavy to extremely heavy rainfall. Maximum temperatures in the region will hover around 29 to 33 degrees Celsius, while minimum temperatures will remain stable at about 24 to 25 degrees Celsius. Humidity levels will remain high, with relative humidity peaking at 100%. Fishermen are advised to avoid venturing out due to squally weather conditions and strong winds, which are expected to prevail along the Maharashtra-Goa coast, with wind speeds reaching up to 55 kmph. Yellow alert issued for Friday, Saturday. Orange alert issued for Sunday, Monday. Normal monsoon activity over Goa, says IMD. Max and min temperature on Friday 33 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Fishermen advised against venturing out to sea. Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.